आयज दिल्ली हांगासर नरेंद्र मोदी मंत्रीपदाची शपथ घेतले आनी तेतून शपथविधीन आयज गोंयचे उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद भाऊ यांचे कॅबिनेटान वर्णी लागपाची चान्सीस आसा आनी ते जेन्ना ही गजाल जेन्ना सकाळी भायर सरली तेन्ना तेच्या उपरांत सकाळच्यान श्रीपाद भाऊंचेर खूब शुभेच्छांचो वर्षाव जावपाक लागलो. खूब जाणांचो मॅसेजीस कॉल वयपाक लागले. खूब जाणांनी दिल्लीन जे बी जे पीचे कार्यकर्ते किंवा जे आमदार मंत्री आसा तेंच्यांनी श्रीपाद भाऊंची भेट घेवन तांकां पुष्पगुच्छ दिवन तांच्यो शुभेच्छा तांकां दिल्यो आनी ते फोटो सोशल मिडियाचेर फूल व्हायरल जाले. हितून एक गजाल पळोवंक मेळ्ळी तें म्हटल्यार काँग्रेसीचे डिजिटल मिडिया जे आसा ताचे जे हेड आसात अमरनाथ पणजीकर तेंच्यांनी 2 फोटो घालून एक ट्वीट केल्लें. ते ट्वीट म्हटल्यार तेजे ट्वीट आसले ते तळ्यात आनी मळ्यात. ते 2 फोटो कितें आसले ते 2 फोटो आसले त्या एका फोटवान आमकां दिसचें पडटा की श्रीपाद भाऊ मदीं उबे आसा आनी तेंच्या सायडीक गोंयचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आसा, दुसऱ्या सायडीक सदानंद शेट तानावडे आसा, मागीर सिद्धार्थ कुंकळकर आसा, दामू नायक आसा, अशे हेर बी जे पीचे खंदे कार्यकर्ते जे म्हणू शकता कोर मेंबरांतले कार्यकर्ते आहा ते सगळे एका फोटवान दिसचे पडटा. जाल्यार दुसऱ्या फोटवान आमी पळोवंक शकता की श्रीपाद भाऊ वांगडा दुसऱ्या फोटवान आसा ते सुदीन ढवळीकर आसा, सुभाष शिरोडकर आसा, मागीर तेच्या बरोबरच आलेक्स सिक्वेरा आसा. अशे जे आमदार जे आसले ते पयलींचे काँग्रेसीचे आमदार जे फुटोन बी जे पीन गेल्या त्या आमदार मंत्री वांगडा श्रीपाद भाऊंचो फोटो आमकां पळोवंक वता. हे दोनूय फोटो जे आसा ते अमरनाथ पणजीकर काँग्रेसीचे जे मिडिया सेलचे हेड आसा ते अमरनाथ पणजीकरान हे दोनूय फोटो कोलाज करून एका फोटवाक घरवाले आनी दुसऱ्या फोटवाक बहारवाले अशें म्हणून तळ्यात आनी मळ्यात अशें मारून एक फोटो व्हायरल केल्लो. सोशल मिडियाचेर आमकां तो सगळ्यांक पळोवंक गावलो. ताचेर वेगवेगळे कमेंट्सूय लोकांनी मारलेले ते आमकां पळोवंक गावले. आनी आत्तां एक फोटो परत परतून एकदां एक फोटो व्हायरल जाला तो म्हटल्यार दिल्ली हांगासर गोंयांसून गेल्लेले सगळे आमदार मंत्री हेंचो फूल ग्रूप फोटो एक व्हायरल जाता. त्या ग्रूप फोटवान सगळे जाण आसा, श्रीपाद भाऊ आसा, मागीर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतूय आसा, तानावडे आसा, सुभाष शिरोडकरूय आसा, आलेक्स सिक्वेरा आसा, दामू नायक, अशे हेर सगळे गोंयांसून गेल्लेले शपथविधी सुवाळ्याक गेल्लेले सगळे कार्यकर्ते आमदार मंत्री आसा. आनी हो फोटो घालून तेच्या सकयल टीम गोवा असो कॅप्शन दिवन हो फोटो व्हायरल केल्लो गेल्लो आसा. आतां ह्या दोनूय पोस्टां मदें कितें संबंद आसा हो समजपा खातीर गोंयकार हुशार आसात. तर ह्यो ज्यो सगळ्यो घडामोडी सकाळच्यान चालू आसा ह्यो घडामोडी आमी तुमच्या मुखार घेवन येयले. जाल्यार हो मिश्कील जो प्रकार सकाळी जालो म्हणजे 2 फोटो घालून तळ्यात मळ्यात म्हटलें गेलें आनी मागीर आत्तां एक ग्रूप फोटो येता आनी टीम गोवा असो जो फोटो येता ह्या फोटवांचेर चर्चा सद्या गोंयभर चालू आसा. ही चर्चा अशीच चालू उरतली आनी हेचे अपडेट जे आहा फुडले ते आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.